तुमच्या विश्वासाचेर आणि कोणाच्या गॅरंटीचेर ना. हांगा मोदीची गॅरंटी ना. हांगा गॅरंटी कोणाची? भाजीची गॅरंटी. अब की बार, अब की बार, फिर एक बार, फिर एक बार, मेरा परिवार, मेरा परिवार, फिर 30 दीस वयचे पडले. तर 30 दीस काम करूंक जाय म्हणटा तो. सातूय घरांनी डेली वयचे पडले. हांव सिंपल तुमचे आयच्या कार्यक्रमाचे इंचार्ज आणि माजी आमदार दामू नाईक, त्याचबरोबर तुमच्या मंडळाचे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते, म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनीच सीएमाच्या भाशणाक आमी सगळीं रावले. बस जालें न्ही. वीस करपाक 9 वर्साक वीस करपाक तुमकां एक दीस सोडलो की 9 वर्स. 50 प्रमुख आमी प्रत्येकाचे सकयल स्तरापर्यंत या. पयलीं तुमकां केन्ना एडवांटेज मेळ्ळा वचपाक? भारतीय जनता पार्टी वास्को मतदारसंघाच्या वतीन 50 प्रमुख संमेलन आमी हांगासर आयोजीत केल्लें. वास्कोचे आमदार बाबदाजी साळकर आणि पुराय आमचे हांगातले ह्या कार्यक्रमाचे प्रभारी बाब दामू नाईक, दीपक, बाकी सगळे काउन्सिलर्स मोठ्या उत्साहात या 50 प्रमुख संमेलनात सहभागी झाले. म्हाका खात्री आसा मोठ्या प्रमाणात लीड ही वास्को मतदारसंघांतल्यान आमकां मेळटली. ज्या पद्दतीचो विकसीत भारत विकसीत गोवा ह्या संकल्पनेच्या सकयल वास्को विकसीत करपा खातीर मोदीजीचो खूब व्हडलो वांटो आसा. मोदी सरकाराचो खूब व्हडलो वांटो आसा. हांव सगळ्या वास्कोकारांक आव्हान करता की मोठ्या प्रमाणात खंयसरूच कसल्याच जातीभेद धर्मभेद हेका बळी न पडटा सगळ्यांनी डबल इंजिनच्या सरकारा बरोबर रावचें, मोदीजीच्या बरोबर रावचें आणि आमचो कॅन्डिडेट पल्लवी टेम्पो हांगासल्यान मोठ्या 80% वोट्स ह्या मतदारसंघांतल्यान दिवचे ही अपेक्षा करता. म्हाका खात्री आज सगळे जाण खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणटात हे मोदीजी करतले एक हांव विश्वास आहे. आमचे म्हणजे वॉर्ड वायज म्हणजे पार्ट वायज 50 प्रमुख संमेलन आशिल्लें ताका ऑनरेबल सीएम आनी आमचे जनरल सेक्रेटरी दामू नायक आयिल्ले. म्हणजे मेटिक्युलस प्लॅनिंग कशें करचें हें आमी भारतीय जनता पार्टी वर्सान वर्स करीत आयिल्ले आनी लास्ट मनशा पर्यंत आमचो कार्यकर्तो पावता हें एन्श्युअर करपा खातीर प्रत्येक जाणाक वेगळी वेगळी जबाबदारी दिल्या. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता आज भारतीय जनता पार्टीचो संघटन जें म्हणटा आमी सगळे संघटनाचेर आमकां वोट पडटा आनी जे बारकायतले म्हणजे आमच्या बुथांतले जे कार्यकर्ते आसतात ते प्रत्येक कार्यकर्तो जेन्ना घराघरांनी पावतलो आनी ते वोटतले तेन्नाच म्हाका दिसता खऱ्या अर्थान हें जातलें. आनी आज आमचे सगळे 50 प्रमुख म्हणजे 20 पार्टांतले 50 प्रमुख आज सगळे हांगा आशिल्ले आनी आज सगळ्यांक सीएमान बरें इन्स्पिरेशनल टॉक दिलें. मोदीजी खातीर मत कशें मागप आनी कित्या खातीर मागप, आमकां आज परत एकदां मोदी सरकार कित्याक जाय आनी कितें कितें कामां ह्या देशांत जाल्या हें सगळें वेवस्थीत एक्सप्लेन करून डबल इंजिनचो फायदो म्हणजे सरकाराक आमकां गोंयच्या सरकाराक आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटाक कसो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो कसो जालो हे सगळे कार्यकर्त्यां मुखार तांणी वेवस्थीतपणे मांडले. आमचे कार्यकर्ते सगळे जाणात आशिल्ले पूण तांकां आनी इल्लें इन्स्पिरेशन आनी इल्ली उमेद जाली आनी मोठ्या नेटान आमी परत हे 30 दीस जे उरल्या ते कामाक लागपाक आमी सुरवात केल्ली आसा. फुडले हे 30 दीस प्रत्येक कार्यकर्तो हो आपल्या आपल्या बुथांत आपली जी जबाबदारी दिल्या ती पार पडटलो आनी म्हाका खात्री आसा की ह्या फावटी आमी 16,000 म्हणिल्ली मतां आज खंय तरी आमी 20,000 मतां टार्गेट करता आनी ती पडटली हाजी म्हाका 100% गॅरंटी आसा. कित्याक आज पर्यंत काँग्रेसीन केल्लें कितें आसा अशें लोकूच उलयता. आमी उलोवपाचें सोड, आमी सांगतलेच आमी आमच्या सरकारान कितें केलां तें. पूण एक सामान्य मनीस आज उलयता की जे काँग्रेस 60 वर्सां करूंक शकना ते बीजेपीन 10 वर्सां करून दाखयले. आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान हे सगळे 10 वर्सां करून दाखयले. ताज्या खातीर मोदीजी की गॅरंटी आनी मोदीजीचेर विश्वास हो सगळ्या जनतेचो आसा. हांव सगळ्या तुमच्या वास्कोकारां कडेन मागतां की सगळ्यांनी मेळून आमी आज जे पळय भारतान काम चालू आसा, भारत जो आज एका विशिश्ट पावण्याचेर पावला ताका सगळ्यांक मोदीजीचे सगळ्यांनी मेळून हात घट करपाची गरज आसा. आनी तुमी सगळे वास्कोकार आमी मोदीजीक जे जे आमकां कितें डबल इंजीन सरकाराच्या मार्फत मेळ्ळा ते तुमी परत दितले आनी एक बरें 400 पार करून आमी सरकार म्हणजे 4 जुनान जे सरकार जातलें कावंटींग जातकूच ते मोदीजींचें एक मोठें भोवमतान आयिल्लें सरकार आसतलें अशें म्हाका सांगून दिसता.